नमस्कार, गोमंतक टुडे या बुलेटिनान तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव सांजवी सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। विजय सरदेसाईन गोवा फॉरवर्ड काँग्रेसीन करचो विलीन। काँग्रेस फुडारी कार्लोस परेराचे विजयाक आपोवणी। अदमास आनी तर्का वयल्यान गोवा फॉरवर्ड करपाक शकना। काँग्रेसीत विलीन उंचेल्या पावड्यार घडपाक जाय घडामोडी। पक्ष विलीन करपाचेर विजयाचे स्पश्टीकरण। रिते हातीन गोंयान परतले। काँग्रेसींतल्यान भाजपांत गेले आमदार। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान न्हयकारिल्ली मंत्रिमंडळ फेरबदलाची शक्यताय। कापास्ताद आसा जाल्यार राजीनामो दिवन परतो वेंचून येवन दाखय। विरोधी नगरसेवकाचे घनश्याम शिरोडकाराक आव्हान। सांगेचो आदर्श ग्राम प्रकल्प जावन रावला धवो हत्ती। अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सीच्या गोंय शाखेचो मुखेली सुभाष वेळीपाचेर टीएमसीन सोडले टिकेचे बाण। आनी पशुवर्ती सेशू हांची गोयच्या आयआयटीचेर संचालक म्हूण जाल्यार निवड। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मून काढलो आदेश। आता पळोवया खबरो विस्तारान। फातोड्डेचे आमदार विजय सरदेसाय हे मूळ काँग्रेसीचेच। जर गोवा फॉरवर्ड पक्ष काँग्रेसीत विलीन करून येत जाल्यार गोंयान काँग्रेस घट जातली असो विश्वास काँग्रेसीचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस परेरान उक्तायलो। तशेंच युरी आलेमाक सीएलपी लिडर केला म्हूण आपल्याक वायट दिसूंक ना। आपूण ह्या पक्षा कडेन एकनिश्ठ काम करीत आयला आनी फुडाराकूय करीत रावतलो। तशेंच आपूण कसलेय पद मेळचें म्हूण ह्या पक्षान सामील जावंक ना अशें कार्लोस परेर हांणी सांगलें। विजय सरदेसाय एकलो तेगे पक्ष चलोवन तुमी पळयला कितकोन निवडून लोकां हाडले आनी ही हॅज बीन अ गुड लिडर एंड आय एम वेरी हॅपी विथ इट। ही इज बीन अ वेरी वॉसिफरस लिडर। तुमी पळयला आमचे लास्ट असेंब्ली सेशनान कितकोन बरो फायट दिला थिंगा आनी बरो हिशोब काडला। सो इफ ही कम्स इन टू द काँग्रेस डेफिनेटली काँग्रेस पार्टी विल बी रिवाइव्ड एंड आय होप इट विल बी रिवाइव्ड वेरी वेल विथ अ वेरी स्ट्रॉंग ऑपोजिशन। आनी दिसनाका एक गेले देखून आमी फकत आमी डावन आहात म्हूण गेले ते कचरो गेलो तो हांव म्हणटा आनी आमी आसात आजून पार्टी रिवायव करपाक। लोक रावता, लोक बेजार जाला आनी लोक सांगता यात बरे पार्टी रिवायव करून। हांव एक सांगता इलेक्शन जाले तेन्ना पयले लोक म्हणटाले हांव सीएलपी लिडर जावपी म्हणून। ते लोक मागताले, लोक रिक्वेस्ट केले, फेसबुकार सगळे घायले पूण म्हाका तेश करून कांय ना। I am a very loyal party worker. We will work for the interest of the party. Mark position and post kai naka. I will work as a real worker of the party. Position post घेवन लोक कांय करना थोडे पार्टी। लोकांचे अदमास आनी तर्का वयल्यान गोवा फॉरवर्ड काँग्रेसीन विलीन जावपाक शकना। त्या खातीर उंचेल्या पावड्यार घडामोडी घडपाक जाय। गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय सांगता। विजय सरदेसायान ताचे पक्ष काँग्रेसीन विलीन करून काँग्रेसीचे नेतृत्व करचे अशें काँग्रेसीचो फुडारी कार्लोस परेरान उलोवन दाखयल्लें। ताचेर विजयान जाप दिली। सध्याक तरी काँग्रेसीच्या वरिश्ठ फुडाऱ्यांनी आपले कडेन संपर्क साधलो ना अशें विजयाचें म्हणणें। एक म्हणल्यार कार्लोस आल्वारिसान तो स्टेटमेंट काडला ताजे वयल्यान म्हाका दिसता तें आवाज जालो। कार्लोस आल्वारिसान म्हणजे एक बरें उलयला म्हणून हांव ताका देव बरें करून दिवंक शकता। एक नॉर्मल स्पेक्युलेशन आहा की एक जो खडेगांत बीजेपीक म्हळ्यार शिंगार घेता तसले मनीस आज फुडें फुडाकार घेवंक जाय, ऑपोजिशन लिडर जावंक जाय अशें लोकांचें हें आहा। सो ताजे वयल्यान मे बी हें स्पेक्युलेशन जाता पूण हें डिसिजन पार्टी मर्ज करपाचें ओ कितें इट कॅनॉट बी जस्ट डन ओवर स्पेक्युलेशन्स। इट नीड्स अ प्रॉपर हाय लेवल प्रपोजल आनी तो आमचे पक्षान खूब घटक आहा सगळ्यांनी ते कन्सिडरेशनान घेवंक जाय। असो कांय प्रपोजल आतां नाच म्हणजे ताजे कॉमेंट दिवपूय ताजो व्हडले कांय अर्थ जायना। म्हजे सगळे पक्षा भितर अशें म्हळ्यार हितचिंतक आहात जे एक अशें केन्ना सजेशनां दितात बट दोज कॅनॉट बी टेकन एज प्रपोजल्स। प्रपोजल खूब आहा चड करून आतां कित्याक
गोंयान ओपोजिशन म्हणटा तें उरूंकूच ना आनी BJP जे भशेन चलता की गल्ली टू दिल्ली मेरेन ओपोजिशन आसप ना, सगळें ओपोजिशन मुक्त करप हे हो जो लोकशाही विरोधक दिल्ली मेरेन ओपोजिशन आसप ना, सगळें ओपोजिशन मुक्त करप हे हो जो लोकशाही विरोधक एक स्टँड आमचो आहा हाजे विरुद्ध उलोवपी एक सॉलिड आवाज जाय अशें लोकांक दिसता. ताजे खातीर मे बी आमचें नांव फुडें येता आसता, बट दॅट इज द क्रेडीट ऑफ माय पार्टी. आनी अशें कांयच प्रपोजल आतां ना, म्हणटकीर ताजेर उलोवन कांय फायदो ना. भाजपाच्या केंद्रीय फुडाऱ्यांची भेट घेवपाक दिल्लीत गेल्ले 7 आमदार मुख्यमंत्र्या सयत सोमारा राती गोंयांत परत आयल्यात. ह्या आमदारांनी भाजपाच्या केंद्रीय प्रदेशाध्यक्ष JP नड्डा आनी गृहमंत्री अमित शाह हांची भेट घेतली. पूण ह्या भेटींत घेशीर आशिल्ल्या ह्या आमदारांच्या पदरान सध्या तरी कांयच पडिल्लें ना. हे आमदार भाजपांत आयल्यार खरे, पूण सध्या तरी मंत्रिमंडळात कांयच बदल जावपाची शक्यता ना अशें मुख्यमंत्र्यान गोंयांत आयल्या उपरांत स्पश्ट केलां. मजगतीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचो अपॉइंटमेंट मेळूंक नाशिल्ल्यान तांची भेट घेवप शक्य जालें ना अशी माहिती प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी दिल्या. दोन्ही जिखपाचें ठरलेलें. पोर्टफोलियो बी कितें चेंज जावपाचें आसा सर. हांकां एकोमोडेट करपाक सर हे जे सर MLA एकोमोडेट करपाक कितें रिशफल बी जावपाचें आसा तें आतां हांव पयलीं कशें सांगू तुमकां. आज आमी आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डाजी आनी आमचे होम मिनिस्टर अमित शाहजी हांची भेट घेतली आनी आमचे जे 8 आमदार काँग्रेसचे भारतीय जनता पार्टीन प्रवेश केलो तातूंतले एक मायकल लोबो हे आउट ऑफ इंडिया आसा आनी तातूंत 7 आमदारांची आज तेची भेट घेतली आमचे दिल्लीच्या कार्यालयात आनी तांचे बरोबर चर्चा केली, उलयले आनी एकंदर तांच्यांनी सगळ्यांनी सांगलें की बऱ्या तरेन काम करूंक जाय पार्टीचें आनी बऱ्या तरेन आपले मतदारसंघ आनी स्टेट म्हणून सगळ्यांनी विचार करता. इंडिया आसा आउट ऑफ कंट्री आनी त्यामुळे दिसा तो फाल्यां केन्ना तरी पावतलो. मोदी काय जावं गरज ना. आमी मेन कशें आसा की राष्ट्रीय अध्यक्ष आनी होम मिनिस्टर तांकां मेळ्ळें. ते पंतप्रधान बिजी असल्या कारणान त्याला आज बरेचशे वेगवेगळे कार्यक्रम प्लस अमरिंदर सिंग जे असतात आज पंजाबचे माजी मुख्यमंत्री ते अलॉंग विथ त्यांचे 28 माजी आमदारांनी घेऊन त्यांची आज पक्षप्रवेश थंय जाल्लो ते आहेत. मडगाव महापालिकेच्या नगराध्यक्ष विरोधात 15 नगरसेवकांनी अविश्वास ठराव हाडल्या उपरांत नगराध्यक्ष शिरोडकार आणि कामत समर्थक नगरसेवक हांचे भितर वाद पेटला. शिरोडकारान राजीनामो दिवन परत वेचून येवन दाखोवचो अशी मागणी नगरसेवक महेश आमोणकर हांणी केल्या. जाल्यार दुसरे वटेन म्हाका आव्हान दिवपी महेश आमोणकर कोण आनी ताचे राजकीय मळार खंय स्थान आसा असो प्रश्न नगराध्यक्ष घनश्याम शिरोडकार हांणी केला. 15 जे पळय कावन्सिलर गेल्या तातूंतली 5 वोटींग ताका पडिल्ली. त्या 5 जाणांक जर ताणें तशें इन्सिडेट करपाचें न्ही, तांकां म्हटलें ताणें आतां तांकां बाबड्यांक ओपनली ती येवपाक शकना ताका विचारपाक, कित्याक ओपनली ती आयले विचारपाक ताका प्रेसा मार्फत जाल्यार उघडपणे कळटा ती 5 जाणां ती म्हणून. ताजी ती आयडिया आसतली कितें तरी आपणाक हें करपाची. पळय गोंयभर आमचे दाम बाबा मानता जांबावले देवस्थान फातर्प्यां ते आमी जाणा. तशें क्रिश्चना वयल्यान उलोवप न्ही, त्या क्रिश्चन सुद्दां बाबडे घरा वचून नांदून आयिल्ली आनी तांच्यांनी आमी वच तांकां फोर्सिबली घे म्हणून सांगूंक ना आशिल्ले. क्रिश्चन तांचे कुर्सा कडेन घातल्यार पूण ती जाण म्हणपाक ना, आमी म्हणपाक प्रमाण जाता कित्याक आमी मारला म्हणपाक. म्हणून ते भयंकर वायट दिसला म्हाका. आनी जो घनश्याम शिरोडकर जो आरोप करता अशें तशें करून न्ही, हांव ताका डायरेक्ट सांगता आतां जाल्यार ओपनली ताका सांगता, तो आयिल्लो दिगंबर कामतेच्या मॉडेल मार्गांव कितें तरी पॅनलाचेर. हांव म्हणटा तुका जर इतलें दिसता न्ही की हांव इंडिपेंडंट आयिल्लो जाल्यार हांव चॅलेंज हांव ताच्या फाटल्यान रावता. ताणें थंय तो रिजायन जावचो. दिगंबर कामचे पॅनल आयलो तो आतां इंडिपेंडंट म्हणून फायदो ना. तूं आतां रिजायन जा, हांव ताच्या बरोबर आसता, चल हें सगळें स्थगीत करया जाल्यार एडमिनिस्ट्रेटर लावया हांगा. ताका रिजायन जा म्हणून सांग, परतो इलेक्शनाक वच म्हणून सांग, ताजें निवडून यो म्हणून सांग ताका. चॅलेंज ताची निवडून येता जाल्यार चॅलेंज ताजे तो कोण ताका काय तो इंडिपेंडंट निवडून म्हणून म्हाका तेजेर कॉमेंट्स करपाचें ताका काय संबंद ना. तो कोणाकय आज बिहाफ कोणाचो स्पोक्स पर्सन जावंक शकना. हांव खंय निवडून आयलो कित्याक तें म्हजें हांव जाणा न्ही. म्हजे कडेन कॅपेसिटी आसा दुसऱ्यान निवडून हाडपाची. तोय आपणाक तिकेट दी म्हूण सांगून आमच्याच पॅनलान तो म्हाकाय एप्रोच जाल्लो. सो ताणें असल्यो गोश्टी करप न्ही. ताणें आपल्या पुरतें कितें तें पळोवपाचें आपल्या वॉर्डाचें डेव्हलपमेंट. सबंद मडगांव बद्दल उलोवपा सारकें ताचे आतां इतली हें ना ताचे कडेन.
हांवें कोणाकच काय वायट म्हणिल्लें ना. हांवें फक्त सांगलां की थंयचें जें पावित्र्य आसा तें सांबाळपाची गरज आसा. ती तेजी आसा जबाबदारी, म्हजी बी जबाबदारी. आमी हें पावित्र्य सांबाळूंकूच जाय प्रत्येकाक. तो खंयच्या धर्माचो जातीचो जावं इतलेंच म्हाका आनी तेजेर कॉमेंट काय ना. ते कॉमेंट म्हाका कसले पास करपाचे ना तेजेर. सांगेच्या नेत्रावळी गावात अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सी गोवा युनिटाच्या अंतर्गत कोट्यांनी रुपया खर्च करून बांधिल्ले प्रकल्प फक्त धवे हत्ती जावन उरल्या. या प्रकल्पाचे काम सामके उण्या दर्जाचे आसून हाका फक्त एजन्सीचो चेअरमॅन सुभाष वेळीप जबाबदार आसून ताका या पदा वयल्यान काडून उडोवपाचो अशी मागणी तृणमूल काँग्रेसीची सरचिटणीस राखी नायक हांणी केल्या. ताणें फक्त निविदा काडून कमिशन खाल्या असो आरोपूय तिणें केला. अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सी अंडर जे एजन्सी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम जी इम्प्लिमेंट जाली 2013-14 विथ ओन्ली इंटेंशन की जे गांवगिरे वाठार रुरल एरियाज आसा थंयचो डेव्हलपमेंट जावचो आनी थंयचे जे पुअर लोक आसा तांचे इकॉनॉमिकली ते इम्प्रूव जावचे. तर सेंट्रल गव्हर्मेंटान अटल ग्राम डेव्हलपमेंट योजना केली आनी ताजी एक युनिट म्हणून अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सी गोवा युनिट ही 2013-14 सुरू जाली आनी सद्याक ताजे चेअरमॅन जावन आसा सुभाष वेळीप. अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सीचे नांवान जे प्रोजेक्ट आसा ते आज इट इज अ टोटल फेलियर. सगळ्यात पयलीं म्हणल्यार जेन्ना तांणी नेत्रावळी पंचायती भितर एक टॉयलेट रेस्टरूम कम शॉप्स हो प्रोजेक्ट घेतलो. तो 2015-16 भितर घेतलो आनी तातूंत ताणें सांगलें की हातूंतल्यान आमी युथाक एक जॉब ऑपॉर्च्युनिटी दिता तशेंच गांवांत ज्यो टॉयलेट्स ना ताजे खातीर आमी फेसिलिटी करता आनी ते शॉप्साच्या माध्यमांतल्यान ऑक्शन करून सेल करून जे कितें रँट येतले तातूंत आमी ते टॉयलेट्स मेंटेन करतले. पूण आज म्हणल्यार हे जे शॉप आनी टॉयलेट आसा ते व्हायट एलिफंट जावन आसा. ऑक्शन जालें पूण अजून ते युजाना. ताजें रिजन इतलेंच आसा की जी बिल्डींग तांणी तयार केली ताजी क्वॉलिटी ऑफ वर्क सारकी लो आशिल्लें. हें हांव उलयना तेन्नाची जेन्ना पंचायत बॉडी आसा तांणी एक लेटर काडिल्लें इन्स्पेक्शन जाल्लें जेन्ना ओनरान जेन्ना जाणें घेतलें तांणी कंप्लेन दिली तेन्ना ताणें इन्स्पेक्शन जालें आनी इवन बॉडी जी आसा तांणी एक्सेप्ट केलें हय न्यूली कन्स्ट्रक्टेड बिल्डिंगे भितर क्रॅक्स डेवलप जाल्यार लिकेज आसा सारकें काम जालें ना. तरी पुणून आज ऑलमोस्ट 2022 जालें पुणून आज ना अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सी कडल्यान कांय जायना किंवा पंचायत ताजेर एक्ट जायना. प्रत्येक जाण आपापले म्हाजेर घुकळटा. हाजो इफेक्ट फक्त जे टॅक्स पेयर्साचे मनी जे 10-15 लाख तातूंत गेल्या ते आज टोटली बरबाद जाल्ले आसा. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी 8 भारतीय तंत्रज्ञान संस्थेक नव्या संचालकांची नेमणूक करपाक मान्यताय दिल्या अशी माहिती शिक्षण मंत्रालयान दिल्या. IIT मद्रास हांगचे दोनूय प्राध्यापक शेषाद्री शेखर आणि श्रीपाद करमळकर हांची IIT पलक्कड आणि IIT भुवनेश्वराचे संचालक म्हणून नेमणूक जाल्या. तशेंच IIT खडगपूरच्या नागरी अभियांत्रिकी विभागातले वेंकय्यप्पाय आर देसाय हांची IIT धारवाडचे संचालक म्हणून नेमणूक केल्या. जाल्यार हांचे संस्थेचे सध्याचे संचालक पसुमर्थी सेशू हांकां IIT गोंयचे संचालक म्हणून वेंचून काडल्यात. काँग्रेसीचे भारत जोडो यात्रेक बरो प्रतिसाद मेळत आशिल्ल्यान काँग्रेस अध्यक्षपदा खातीर राहुलाचे उमेदवारीकूय फाटबळ मेळटा. पूण दुसरे कडेन ह्याच पदा खातीर ज्येश्ठ काँग्रेस फुडारी शशी थरूर हांच्याय नांवाची चर्चा चालू आसा. हालींच शशी थरूर हांणी काँग्रेस मुखेली सोनिया गांधी हांची भेट घेतिल्ल्यान तांणी अध्यक्षपदाचे वेंचणुके खातीर मोर्चे बांधणी चालू केल्ल्याचें सुत्रां कडल्यान कळटा. गुलाम नबी आझाद हांणी काँग्रेस सोडल्या उपरांत पक्षांतर्गत लोकशाय घटमूट करपा खातीर पक्ष कटिबद्ध आशिल्ल्याचे सांगपा खातीरूच काँग्रेस नेतृत्वाचो हो यत्न आशिल्ल्याचें कळटा. We have announced organizational election. Anybody is free to contest. Anybody. It is an open process. You don't require permission to contest. You don't have to get permission from Mr. Rahul Gandhi to file your nomination paper.
You don't need permission from Mrs. Sonia Gandhi to file nomination paper. If you have support of 10 PCC delegates, you go and file your nomination paper. If there is more than one candidate, there will be election on the 17th of October. Congress party is the only political party in India that has election for the post of its president. CPM does not have, BJP does not have. No political party elects its president. We have. We try to bring consensus. When consensus is not possible, we have a system for having election. If some people want to contest, they are welcome to contest. They are free to contest. There is no bar on anybody contesting. So if there is more than one candidate, election will be held on the 17th. If there is only one candidate, you will know on the 1st of October who is the new Congress president. It's very simple. But right now, all congressmen and congresswomen are focused on Bharat Jodo Yatra. मंगळारा पर्यटन महामंडळाच्या अधिकाऱ्यांनी केसरवाळ झरीची पळवणी केली. पर्यटन खात्यान घेतिल्ल्या एके बसकेन केसरवाळ झरीच्या सोबितीकरणाचे प्रस्ताव थळाव्यांनी मांडिल्लो. देखून पर्यटन खात्यान रोखडीच या प्रस्तावाची दखल घेऊन सोबितीकरणाच्या प्रक्रियेक सुरुवात केल्ल्यान थळाव्यांनी खोस उक्तायल्या. या प्रस्तावाक वास्कोचे आमदार कृष्णदाजी साळकार हांणी फुडाकार घेतिल्ल्यान थळाव्यांनी तांचे उपकार मानल्यात. भारतात 2024 मेरेन 92 ते 93 कार्बन न्यूट्रल विमानतळ आसतले. मंत्रालयान 2030 मेरेन कार्बन उत्सर्जन शुन्याचेर हाडपाचे उद्दिष्ट दवरिल्ल्याचे विमान वाहतूक मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया सांगता. ऑल इंडिया मॅनेजमेंट असोसिएशनाच्या राष्ट्रीय अधिवेशनात तो उलयतालो. आतां मेरेन 16 राज्यांत जेट इंधनाचेर 1% ते 4% व्हॅट आसा. ATFांतलो व्हॅट उणो केल्ल्यान कनेक्टिविटी वाडोवपाक मजत जातली अशें ताचें म्हणणें. Having said that, what was most important during COVID period was to make sure that you calibrate the return of the sector, which is why we had first capacity caps in place to take care of COVID, and I got rid of capacity caps almost about a year ago. And so today we are working at 100% capacity or beyond. We also had fare bands in place because my concern was that we must make sure that our customer is not exorbitantly charged for civil aviation fares when there are only a few flights operating. Parallelly, we must ensure that the customer has choice, and therefore the innate capability of firms to cut prices and make sure you drive your competitors out of the market and go beyond the floor so as to gain market share and squeeze other companies out, that must also be prevented. And therefore I had a price band in place, a lower price band below which you could not go and an upper price band above which you could not go. Protect the interests of the customer and protect the interests of the sector. When stabilization has happened and we had peak traffic of roughly about 4 lakhs pre-COVID, we surpassed that in April, May at roughly about 4.07 lakhs on a couple of days. So when stabilization has happened, we've removed the price bands as well. I believe in a free market. This is a sector that's deregulated. And I think we must allow the private sector to play its part. And I see growth in civil aviation. We've had a new entrant enter the market, Akasa Air, after almost 2 decades. Where we used to hear stories of people being weeded out. We are also seeing a new entrant in the cargo sector through Pradhan Air. So I am looking at tremendous capacity building, but the important point that needs to be made here is that it's about time in civil aviation that we set up the ecosystem. Very much like the auto sector, where you have an OEM and then you have a bunch of ancillaries. Similarly, in civil aviation, it's not only about airlines and airports, but it's about flying training organizations. It's about cargo.
it's about ground handling, it's about drones, it's about all the steps that we need to put in place to put the ecosystem in place. And those steps are being very firmly supplanted as we speak. दर वराक एक शेतकार आत्महत्या करता. शेतकारांच्या या आत्महत्या खातीर भाजपा सरकाराची धोरणां जापसालदार आशिल्ल्याची टिका काँग्रेसीन केल्या. शेतकारांनी तांच्या सुसायड नोटात आपल्या मरणा खातीर भाजपा सरकाराची धोरणां जापसालदार आशिल्ल्याचो आरोप केल्ल्याचो दावो काँग्रेस फुडारी सुप्रिया श्रीनाथीन केल्या. शेतकारांकडेन रीण फेडपा खातीर पयशे नात अशें तिचें म्हणणें. एक किसान जिनका नाम दशरथ लक्ष्मण केदारी था, उन्होंने प्रधानमंत्री को जिम्मेदार ठहराते हुए आत्महत्या कर ली. उन्होंने अपने सुसाइड नोट में लिखा कि मोदी साहब, आप बस अपने बारे में सोचते हैं, हमारे पास पैसे नहीं हैं, साहूकार इंतजार करने को तैयार नहीं है, हम क्या करें? आज मैं आपकी निष्क्रियता के चलते आत्महत्या करने को मजबूर हूं. हमें फसलों की कीमत दें, यह हमारा अधिकार है. यह पहली बार नहीं है कि किसी किसान ने या खेती से जुड़े किसी व्यक्ति ने सरकार की उदासीनता, सरकार की विफलता के बारे में इस तरह से उनको जिम्मेदार ठहराकर अपनी जान नहीं दी है. आपके सामने कुछ आंकड़े रखने जरूरी है, क्योंकि आंकड़े झूठ नहीं बोलते और आंकड़े सरकारी आंकड़े हैं. 2021 का जो लेटेस्ट आंकड़ा है उसके मुताबिक कृषि क्षेत्र में 10,881 लोगों ने एक साल में 10,881 लोगों ने आत्महत्या करी. और ध्यान से सुनिए, हर रोज लगभग 30 किसान आत्महत्या करने को मजबूर हैं. प्रत्येक दिन 30 किसान आत्महत्या करने को मजबूर हैं. इसका मतलब हुआ कि इस देश में हर घंटे एक से ज्यादा किसान आज अपनी जान ले रहा है, आज विवश है अपनी जान दे देने को, आज विवश है आत्महत्या करने को. हर घंटे एक से ज्यादा किसान, 24 घंटों में 30 किसान अपनी जान दे रहे हैं. और एनसीआरबी के ही इन आंकड़ों के मुताबिक 2014 से जब से मोदी सरकार आई है 2021 तक जो न्यूनतम आंकड़े हैं, 53,000 लोगों से ज्यादा किसानों ने आत्महत्या करी है पिछले 7 सालों में. पर उन्हें मजबूर कौन कर रहा है और स्थिति इतनी गंभीर क्यों है? अगर मैं वाकई में एक लाइन में बोलूं तो इसके वाकई में जिम्मेदार, जैसे कि पुणे के किसान केदारी जी ने कहा है, मोदी जी हैं और उनकी सरकार की विफलता है. गोंयांतला मिनाचो खण वेवसाय बेगोबेग सुरू करपा खातीर मुख्यमंत्री प्रयत्न करीत आसात. तशेंच आमी खण बेगोबेग सुरू जावचें म्हूण गणराया कडेन मागणी करुया अशें भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल हांणी कोटली तिस्क हांगच्या भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्या भांगरा महोत्सव कार्यावळीक उलोवप केलें. इंटेन्शन खूब आसता. आमी मायनिंगांतल्यान वयर सरलेले मनीस आनी हो वाठारूय तशे खुबशे जाण ह्या वाठाराचे लोकांनूय मायनिंगेंत सोडून वयर सरलेले आसात. आमचो सीएम प्रयत्न करता, देवान ताका लक्ष दवरून आशिर्वाद दिवचो अशें सगळ्यांनी मागया आनी बेगिना बेगीन चालू करचें. कित्याक ह्या वाठाराची लोकांची आमकांय खबर आसा ज्यो गोश्टी आज ऑलमोस्ट 10-11 वर्सां जालीं जे मायनिंग ते भाशेन चलतले ते भाशेन चलना. टिका करपी लोक खूब आसतले, टिका करून घेवपी म्हणजे आमी घेवंक पडल्यो टिका त्यो. पूण एक लक्षात दवरपाक जाय, जे पर्यंत देवाचो आशिर्वाद ना, देवान खंय तरी सांगणी करून ती फुडें व्हरपाचे प्रयत्न करना, तेन्ना मनशान कितलोच प्रयत्न केलो हे फुडें वचना. मंडळान जेन्ना पळय 50 वर्सां कंप्लीट केल्या, की 50 वर्सांचो पिरियड हो खंयच्याय, जसं पळय आमच्या गिरीश बाबान सांगलें तशें, की खंयच्याय संस्थेच्या मनशाच्या आयुश्याक खूब मोठो पिरियड आसता. एक विशय मुद्दाम करून सांगतलो सगळ्यांक, की 50 वर्सां ही मंडळाक जाल्ली आसा. गणपतीक कितले वर्स जाले आनी कितले वर्स पळय आसतले म्हणटा इंड पिरियड आसता, एक लक्षांत दवरा. आनी आमी सगळे सांगता की देवाक आपण हे दिलें, देवाक तें दिलें, आमी दिवपी कोण न्हू, तेणें आमकां दिली जाल्यार आमी तें दिवपाक शकतले. गोंयकारांची सुशेगाद म्हूण वळख आसली तरी गोंयकार हे खरेपण कश्टकारी आसात. पर्यटना खातीर गोंय हें संवसारांतलें सगळ्यांत बरें पर्यटन थळ आसा. देखून तुमी गोंया येवचें आनी वेगवेगळ्या क्षेत्रांत गुंतवणूक करची आनी गोंयासत देशाच्या अर्थकारणाची उदरगत करची अशें आवाहन उद्देग मंत्री माविन गुदिनून गुंतवणूकदारांक केलां.
दिल्लीत जाल्ले इन्व्हेस्ट गोवा रोड शो हे कार्यावळीत माविन गुदिनोन उलोवप केलें. Be amidst the most friendliest of people and be in a place which is the most preferred destination in the country and perhaps the world as far as tourism is concerned. I would say, what better thing than do business with pleasure. So here I am inviting you, and in this direction, at the start itself I want to say, pandemic taught us many things. Then many new normals have been there. One of the normals is work from home, from your own comfortable position, from your own confines, either your home or home office. Or in Goa, we are developing a new concept. We have selected 4 beaches. When you think of Goa, you think of beaches. So we have thought of 4 beaches: Ashwe, Mandre, Benaulim and Miramar. We would be developing it where you can come and work. If Kerala is God's own country, then Goa is where the gods dwell. And that's why we are blessed by nature. We are blessed with all the good things. But while being blessed with all the good things, another impression made about Goa is that we are Sushegat. Sushegat means laid back, only like to enjoy. Yes, we like to enjoy our evening. We like to enjoy a drink. But we are very hard workers. And that is what exactly I am here to tell you. While working hard, slog it out the whole day. In the evening, it's a happening place. With the best of nightlife, a decent, clean nightlife, you can enjoy, because tourism is something where everybody runs to that particular place where such activity takes place. Goa is one such place. You have everything under one roof. At the same time, I say, help build our economy, help build economic activity which will help not only the Goa state, let it happen from Goa, but it will help the country. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगा सोंपता. तर रोखडोच गौरश तुमच्या मुखार घेवन येतलो आवाज गोंयचो हें बुलेटिन. हांव सांजवी तुमचो निरोप घेता आनी खंय अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर गोमंतक टीव्ही हो यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात, तशेंच फेसबूक पेज फॉलो करात आनी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.